like, subscribe, and get notified. Sweet potatoes, the root vegetable which are rich in antioxidants, is most preferred ingredient in Goan cuisines, and the women of Adne, Bali from Cape Aim have been cultivating these delicacy chemical-free and pure organic. The women have been carrying forward the tradition of supplying their produce to Kurchurem and Margao markets for past 4 decades. Sweet potatoes are an excellent source of vitamins, minerals and plant compounds, which have anti-inflammatory properties and protect against inflammatory conditions like arthritis. These hard-working women go through a tedious process, from clearing the land to harvesting and selling, yet they rarely make a good profit. Despite their hard work, they face multiple challenges, from transportation issues to finding a place to sell on footpaths and roadsides, since Goa's horticulture department does not accept their sweet potatoes. हांव आसा अण्ण्या केपें भागांत आनी तुमी म्हाजे फाटल्यान पळयतात ह्यो बायलो ज्यो आसा हे कणगाची जी शेत आसा तितूंतल्यान कणगां जी आसात ती काडपाचें जे काम आसा हे करतात. आतां हे कितलीशींच वर्सां जालीं हे गांवांत तशेंच बाकीचे तेकोन गांव आसा थंय कणगां रोवपाचें जे काम आसा हे चालू आसा आनी आमी पळयतात की बाजारांनी कितलेशेच लोक कणगां घेवन बसलेले. आतां आमी जेन्ना ती पळयतात जेन्ना ती विकतात तेन्ना खंय तरी तेंचे कडेन विकता ती घेवपाक वयतात तेन्ना आमी खंय तरी तेजी प्रायस पळोवन अजाप जातात की इतले म्हारग कशें विकता. पूण पळोवंक शकतात तुमी हेंचे मेहनत पयले जे कडक वताक आतां दनपारची 2 जाल्ले आसा आनी हेतून पळोवंक शकतात कडक वताक ह्यो बायलो हांगा काम करतात. ती खंय तरी प्रायस पळोवपाक गेली खंय तरी सामकेच कमी अशी दिसून येतली. कारण हे पळयात हे रोवपाचें काम जावं या खणून काडपाचें काम जावं या ते व्हरपाचें उखलून ते धुवपाचें हितून बरो मोठो प्रोसेस आसता. तो पळयलो जाल्यार हे 100 रुपया सपोज एक चुडी जाली जाल्यार खंय तरी मोठी गोश्ट ना. आतां हेंचें म्हणणें आसा जी कणगां ही इतले त्रास करून काडटात ती खंय तरी हॉर्टिकल्चराक घेना. तेणी विचारले खंय कित्याक घेनात जाल्यार तांकां अजून पर्यंत तेजो रिप्लाय मेळोना. आमी पळयतात की हॉर्टिकल्चराक जे कर्नाटका महाराष्ट्रा सावन येयल्ली कणगांक पयले प्रेफरन्स दितात. आतां पळोवंक शकता इतले ह्यो बायलो ज्यो गांवच्यो मेहनत करता तांकां समज हॉर्टिकल्चराक समज जागो मेळना जाल्यार खंय तरी एक लजेची गोश्ट आसा. कारण ही जी कणगां आसता ही गोंयचे मातयेक सारकी तयार जाल्ली कणगां आसात, केमिकल नासलेली कणगां आसा जी खंय तरी सरकारान हॉर्टिकल्चराक घेवपाची गरज आसा. म्हाजें नांव पुर्वा परेश वेळीप. आमी ह्या गांवची ह्यो सगळी बायलो आमी सगळी 40 वर्सांनी कणगां रोयता आनी आमी अशें घेवन हॉर्टिकल्चरा जावं खंयच घेतना आमगे गव्हर्मेंटा हितूंतल्यान बेश्टे फुटभायर अशें बसून रस्त्यार बसून आमी विकताय आनी जेन्ना खोपना जाल्यार आमी ती तितले पोटले बांदून घर घेवन येताय. खूब त्रास अशें करपा धंदो घेवन बसता आनी गव्हर्मेंटान बाजारान फुटभायर बसोंक दिनाय आनी आमकां कोणी गव्हर्मेंटान अशें कोण मातशी आमदारान जावं कोणीच आदार करचो आसलो तेजो सांगलो ना आमकां केन्नाच. आतां कसले कसले कणगां रोयता? आमी तांबडे रोयता, काटकणगां रोयता, झाड कणगां रोयता. सद्या तांबडे आनी धवी रोयताय. सद्या आतां गिमांतल्यान तांबडे आनी धवी येयली आनी पावसाक जाय 3 भशेन कणगां रोयता पावसाक बी. आतां तुमी बाजारांत वयतात कणगां घेवन सो तुमगे खर्च सगळे काडून तुमकां फायदो उरता काय लॉस जाता? सद्या जाता पोटा बरी अशें एडजस्ट जाता घेवन गेले म्हणटा आपल्याले जाता. कितें चड जाल्यार इकूंक आमकां चान्स ना. व्हरून दितलो करतलो म्हणटा चान्स ना. रस्त्यारच बसून विकपा पडटा. आतां हॉर्टिकल्चराक घेनात तुमी केन्ना अशें? हॉर्टिकल्चराक कोण घेतना. आतां केन्ना तुमी विचारलेले कित्याक घेना बी म्हणून? विचारले म्हळ्यार तेमी आमकां कांय सांगना तशें. कणगां येना म्हणपाक आमचे कडेन फकत जिते मिरसांगो, काकड्यो, चिटमिटकी तीच घेत म्हणटा ते. Without receiving any government support so far, these headstrong and determined women of Cape Aim are continuing their tradition of producing sweet potatoes pesticide-free.